page number 11, A23. Pace ani potace ani poetrot mea ce navi. Amen. Am ce sum mea Gesù Crista ci curpa. Deva ce mog ani poetrot mea ce record. Tum ce sove asu. Tum ce sove asu. Mă ce pune în bauno. Aiz au tum ca eu cardita. Ia misan vantu getana. Ami bagiot inasa ci noena. सुरू कोत्ता बागियों दिना संसोरा साफुल्ल्यान आयज विश्व आमी असो निवडलेलो आसा आमचें जिवीत सारकें सारूंक देव आमकां भुलयता आपयता खरो पूण आमकां एक भुलोवणी दिता ती आमकां कशी कळटली भितरल्यान अंतस्करणांत आमच्या तो आमची भावना आलोयता आकर्षित कोत्ता आनी हे परी जशे भशेन आमचे जिवीत आमी जियेताल्या ते आमकां पळोवंक मेळटा आनी आमकां दूख लागता कित्याक ते आमी सारके सारिना ताची येवजण प्रमाणे आमी जियेना आनी ताका लागून ताचे कडेन आमी आमचे सगळेंच जिवीत ओपून दिता जशे भशेन आयज आमी मारिया मागदेलेन हाचें फेस्त हिचें फेस्त समरमता तिणें तशेंच केलें पूण देवान तिका बुलयली देवान तिका आपोवणें दिलें हे परी तिचें जिवीत सारकें सारच्याक भयणीनो आनी भावनो आमी आमचें जिवीत सारकें सारता पूण तरी पूण दोन दिसा देव आमकां अदीक आनी अदीक जेजू सारकी जावंक आमकां आपोवणें दिता ह्या वेळार आमच्या पातखांची दूख धरया आनी देवाचें भोगसणें मागया सगळीं जाणां आज जोडून म्हणया हांव पातखी सोरपो दिता देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातखां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोगोड अपराध ह्या पासत भगवान सुद्दां सांगवार मारिये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता तकले बागून आशिर्वाद घेवया सोरपोदेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर महिमा देवाक ऊं स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया सोरपोदेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनबासता तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा सोम्या जेजु क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकळूत कर तूं बापाचे उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं इश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन मागुया मोगाळ बापा आपल्या शिश्यांक पासकांच्या संतोषाची खबरी खबर दिवंक तुज्या एकल्याच पुतान
सगळ्या आदी मारिया मागदेलनाक विचली जेजू अजून जिवंत आसा म्हूण परगटूंक तिचे विणवणेंत आमकांय उर्बा दी आनी तुजे मोहिमेच्या राज्यांत ताका पळोवन आमी दादोशी जाय अशें कर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया. भाग्यवंत पावलून कोरिंथकारांक बरयलोले दुसरे चिठी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, क्रिस्ताचो मोग आमकां धार दिना. कित्याक एकलो सगळ्यां खातीर मेला जाल्यार सगळीं मेली म्हूण आमकां खात्री आसा. जियेता तीं आपणा खातीर न्हय, पूण आपणा खातीर मरून जिवंत जालो ताचेच खातीर जिवच्याक तो सगळ्यां खातीर मेलो. देखून ह्या फुडें मासा रोगताचे गोती पोरमोणें कोणाकूच आमी ओळखो ना. आनी जोरूय एकदां आमी क्रिस्ताक मासा रोगताचे गोती पोरमोणें जियेताना ओळखलो तरी आतां आनीक आमी ताका तसो ओळखो ना. म्हणटूच कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा तर तो एक नवी रचना. पोरणें गेलें आनी आतां सगळें नवें जालें. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. सगळीं म्हणुया देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. सुखी भूंय उदकाक रावता तेच परी म्हजो आत्मो ताणेला तुका देवा. म्हजी कूड तुका ओत्रेकता पवित्र जाग्यार तुज्या. मोगाच्या देवा म्हज्या दी म्हाका तुजें दर्शन काळीज म्हजें आशेता. जबाब देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. तुजी पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक भोगूंक. तुजो मोग जिवा परस हांव लेखतां म्हज्या देवा. म्हजे ओंठ तुजी तोखणाय करतले निरंतरी. दिसान दीस तुका दीन वाचता हात जोडटा तुज्या नांवाक. सोबाक देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. पोटभर जेवलले परी म्हजो आत्मो दादोशी म्हजे ओंठ मुरगडटले. तुजें किर्तन गायतले आड पडलो जाल्यार बाजेर तुजो उगडास करीत आसा. सगळी रात म्हजें काळीज तुजेरूच दोल्लां दिसता. जोबाब देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. तूं जालोय सर्वेस्परा म्हजो एकलोच आस्कारी. तुज्या पाकट्यांचे सावळेंत खुशालकायेन मुरगडटा. हो पळे म्हजो आत्मो तुकाच तो चिकटून रावता. उजवो हात तुजो उबार तूंच म्हाका दोयेन सांबाळ. जोबाब देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. उद्गार मारिये सांग आमकां खबर वाटेर कितें पळयलें. पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूचो देखलो फोंड भोगलो पोरसोळ. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुवामा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. सातोळेच्या पयल्या दिसा मागदालाची मारिया भोव सकाळी आजून काळूक आसतना जेजूच्या फोंडाशी आयली. तिणेन समाधी वेली फातर काडलोली देखली. मारिया समाधी लागीं रडत रावली आनी रडटना वडोवंक घालून समाधीन पळय जाल्यार दोवी आंगवली न्हेसलोले दोग देवदूत तिणेन देखले. जंय जशी कूड दवरलोली थंय ते बसून आसले. एकलो तकले वाटेन आनी दुसरो पांया वाटेन.
आनी तिका म्हणले बाय तूं कित्याक रोडटाय तिणें तांकां म्हणलें कित्याक म्हज्या सोम्याक काडून व्हेलो आनी ताका खंय घाला तो हांव नकळो अशें म्हणून तिणें पाट ओडली आनी जेजूक थंय आसलो तो देखलो पूण तो जेजू म्हूण तिणें ताका ओळखूंक ना जेजून तिका म्हणलें बाय तूं कित्याक रोडटाय कोणाक सोदताय तूं तो माळी म्हूण समजून तिणें ताका म्हणलें सायबा तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंय घालाय तो म्हाका सांग आनी हांव ताका काडून वत्तली जेजून तिका म्हणलें मारिये तिणें वळो ताका म्हणलें राबोनी म्हणगे गुरुजी जेजून तिका म्हणलें म्हाका धरून रावूं नाका हांव आजून बापा सरशीं चोडूंक ना पूण म्हज्या भावांशीं वच आनी ताका अशें सांग म्हज्या बापा आनी तुमच्या बापाशी म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव चोडून वेतां मारिया मागदेल्यान गेली आनी आपणें सोम्याक पळयला आनी ताणें आपणाक अशें सांगलां म्हूण तिणें शिस्तांक कळयलें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें म्हज्या पयणीनो आनी भावनो हीच मारिया आदी जेजूशी आयिल्ली सिमाच्या घरांत जेजूक आमंत्रण आसलेलें आनी ती भितर सरली आनी ताच्या पांयार दुखां गोडूंक लागली आनी इतलीं दुखां तिच्या दोळ्यांनी आयलीं की ताचे पांय ते सगळे भिजोवन तिणें आपल्या केंसांनी ताचे पांय पुसले आनी बरो पोरमोळ ताच्या पांयाचेर उमा घेवन घातले हीच मारिया आतां आमी पळयता फोंडाशी रोडटा हीं दुखां कसलीं तर तीं दुखां वेगळीं हीं दुखां वेगळीं आमी सगळीं जाणां केन्ना केन्नाय रोडटा न्हय कित्याक लागून रोडटा कित्याक भितरल्यान आमची भावना उत्पन्न जाता पूण ही भावना कशी उत्पन्न जाता चिंतनाक लागून पळयात मारिया पयले पटी रोडली तेन्ना तिका कितें अणभवलें आसलेलें गाय तिचें जिवीत ती सारकी जियेन आसलेली सारकें जिवीत कशें जियोंक जाय देव तिचो मोग करता आनी ह्या मोगान तिच्यान जियोंक जाता पूण ती आनी एक मोग सोदताली असले मोग तिका दादूसकाय आडिना तिका उदिकान उदीक खोतींत भोत्ता तिका दूख लागता पूण तें पयलें समजनासलेलें तिका मागीर देव आपोवणी दिता तो तिका बुलयता आपल्या मोगान जियोच्याक आनी तेन्नाच की तिचें परिवर्तन जाता आनी ती आपलें जिवीत जेजू बरोबर सारूंक लागता सगलो कोत्ता ताचे बरोबर ताचें आयकोपाक ताचें पळोवपाक आनी ताचें सारकें उदीक आनी उदीक जावच्या आतां तो मेल्या उपरांत तो गेलो कसो दिसता तिका ती तिका ताका आशेता सारकी आवडेता थिंचर गेला काय म्हणून तिका तें पडलेलें आसा वय थिंचरूच भायरूच रावन ती वडोवंक घालता आनी तें दूत मागीर तिका सांगता कोणाक सोदताय तूं आनी तेन्ना जेजू तिका अणभवंक मेळटा पयलीं तिका समजना पूण मागीर भितरल्यान ती ताचो आवाज आयकता आनी राबोनी म्हणून गुरुजी म्हणून ताका वळखता भयणीनो आनी भावनो आमच्याय जिवितान असलेच खूब प्रसंग घडलेले आसा मोगाचे मोगाक लागून कशी आमी दुखां घडयता खूब पाटी नाका जाल्लीं दुसरे पाटी म्हणून हितून सोत आमकां कळ्ळें की ना मागीर आमी शांत जावंक लागता मागीर सारकी आमी जियोंक लागता हें सगलें देणें देवाचें पूण आमी एक मात्र जाणूंक जावंक जाय आमच्यान कोणाचोच मोग करून दादोसकाय भोगूंक जायना फकत देवाचो मोग देवाचो मोग केलो की ना ह्या मोगांत आमी दुसऱ्यांचो मोग करूंक जाता नाजाल्यार दुसरी आमकां केन्नाच परिपूर्ण जिवीत जियोंक हें मोगाचें दिवचें ना
कित्याक आमी सगळीं जाणां मनशां फकत आमचें काळीज देवा पासत घडून हाडलेलें आसा देवानूच आनी देवाची येवजणे प्रमाणे जियोवपाचें म्हणजे तातूंतच आमकां धादोसकाय आसा. हें सगळें घडलें इनासाच्या जिवितांत. तोय बुल्लोलो संवसाराच्या मोगांत आसलेलो बायलांच्या मोगांत आसलेलो पूण तातूंत ताका धादोसकाय मेळ्ळी ना. एक दीस ताच्या जिवितांत अशी घडणी घडली ज्या प्रमाणे तो अंतुरणार पडलो. त्या वेळार देवान ताका तें आपोवणें दिल्लें पळय तें उदीक आनी उदीक सुटू केलें आनी ताका दाखयलो कशे भशेन तो जिवीत सारतालो आनी ह्या फुडें कशे भशेन सारूंक जाय पळय तें. ते मेरेन सावन ताचें जिवीत सारकेंच बदल्लें आनी वय इनास सगळो गोत रडटालो. कित्याक लागून रडटालो? जेन्ना ताका जेजूचो अणभव घडटालो आनी ताच्या मोगाचो अणभव ताका घडलो म्हणत दुखां व्हांवतालीं. हे भाशेन ताणें खूब आमकां दाखयल्लें आसा. हांव तुमकां फुडें ते भाशेन सांगतलो. दुखांचेरूच आमी आमचें ध्यान मन लावया कित्याक तातूंतल्यान आमी जाणो की खरी भावना मोगाची आमचे देवा सोबें आसात आनी देव आमचो मोग करता म्हणून. सगळीं जाणां आमच्या हात अशें उंटेन दवरया, दोळे बंद करया आनी प्रत्येक संस्कारांत झेजून आमी बरोवन येता. ताच्या मोगांत आमी भोगता आनी ताचें सोबें सगळें खोटें पळय तें मोगाचें ना पळय तें ताचें सोबें संस्कार भायर सोडटना दवरया आनी हे परी तो आमकां नितळ निर्मळ करतलो. आमची चिंतना भावना चाल सगळीं थाऱ्यार हाडटलो. आमी सारकें जावंक लागतलें. हांव खरी जावंक लागतलें. हांव देवाची येवजणे प्रमाणे आमी जियोंक लागतलें. हांव ही कृपा तो आमकां ह्या वेळार दिता आनी हे कृपेन सदांच रावून सगळें पासत मागया. देवान तांकांय सारकें आपलें जिवीत सारूंक कृपा बळ शक्ती आनी ते भुलोवणी भितरल्यान तांकां आपोवणें दिवंक ताचे सारकी ती जावंक. ह्या वेळार सगळ्या संवसाराच्या लोकां पासून आमी मागया. सोरपुदेदरा आनी काकुळुत्सरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबात्ता ती कोणवाळायेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतोळ्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फाव ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक एक गुणाधीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेचे बरेपणा खातीर फाव ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. पेज नंबर 28 C2. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपुदेदार देवा बापाक मानता तसलीं जाव म्हूण मागात.
हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आणि मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सुभेच्छा दावाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. प्रीतीच्या बापा, भाग्यवंत मारिया मागदेलनाच्या उगडासाक ओ पवित्र योद्न आमी तुका भेटयता. जेजूक तिणेन खालतेपणी भेटयलोली ती मोगाची सेवा ताका मानली, तशेंच आमचो योद्न तुका मानो क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो, आमची इंकाळ उबारुया, आमी ती सर्वेस्पोरात उबारता, सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया, ओय अशे आमी करू फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीधर आणि शासनांच्या देवा, सर्वकालीन सर्वथाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सुगणांच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सुभा नव्या बोळान सुफळ कोत्ताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय कोत्ताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक, तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा, आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोळबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार बोला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्रत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसंकवेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो बापा, ते आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणले, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी शासणीक कोरोराचे हे रगत पातकांचे बोक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मुंचे पासत ते वारोवतले हे म्हज्या उगडा साक करात. वाडताचो गूड पोरगोटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता, आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता, आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेले आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या उर्मी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोलेच्यो पवित्र सुभेचो उगडास कर, आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा, आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखाम पळयंक फावो कर. आमा समेस्तांची दोया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती तुजे पोती भाग्यवंत झुजय, भाग्यवंत दोरमदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर,
जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवी त्याच जेजू वरवी त्याच जेजू संगाता त्याच जेजू पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्पोदेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन। जेजून आमकां मागणे शिकयला मोगान आमी ते शिकल्याव आणि मोगान ते आमी म्हणटाव तर ह्या वेळार सगळीं आमची त्या सामानांत दवरया जांणी आमकां मागण्याची विनंती केल्ली आसा ह्या मागण्यांतल्यान तांकां सगळ्या जाणांक बरेपण फाव कर म्हणून आतां जेजूक कोटोन म्हणया। आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातखां मुगोस आनी आमकां ताणें पुणोंग दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार। दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंड राज्य क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बोरवाशान ओत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आखादांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना। सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोरम दूतांक पडले आनी आतां आमकां घरां आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं जेजूक कोटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया। देवाचे शिरये संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शिरये संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शिरये संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी। ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली। क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं जेजूक आमी आत्मीकपणी शेवंक ह्या मागणे म्हणया आनी ताका स्विकारया। म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच आजेर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां। ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रोखत म्हज्यान शेवंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां। म्हज्या काळजांतूत आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टा तुजे सोरशिल्लो कोट सोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका आमेन। पेज नंबर 60 D23 गे दुनिया म्हजी सत्या म्हजी खुशी म्हजें गिन्यान म्हजें काळी सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें तुजे खुशे पोरमणें तांचो वापर कर म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी इतलेंच म्हाका पुरो आमेन।
मागुया। देवा आमचे बापा, तुवें दिल्ल्या सुर्गींच्या जेवणा वरवीं आमची काळजां आमच्या सोम्याच्या मोगान पेटय। भाग्यवंत मारिया मागदेलेन जेजूच्या मोगान शेवट पर्यान थीर रावली, तशेंच आमी मोरो पर्यान ताका मोगान विश्वासी रावंक आमकां कृपा दी। त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन। भयणीनां भावनो, आर्गां आनी दिनवास देवाक तुमचे पासत, कित्याक तुमी इतली विश्वासी खरेपणी जेजूचो तुमचे सोबे इतलो मोग वाडलोलो आसा की तुमी मारिया मागदेलेने भाशेन कितले पटीन दुकां घडयतात मोगाक लागून। ताचो उगडासूच आयलो म्हणत तुमची भावना इतली उत्पन्न जातात। कोणें मोगान जेजूक एकवटोन काम केलें म्हणत आमकां तेच भाशेन घडटा। आमी देवाक आर्गां दिवया। उदीक आनी उदीक ह्या दिसांनी जशे भाशेन आमकां सादिनासान जेजूच्या अणभवांत रावन आमकां अणभव घडून दवरलेलो आसा, तोच आमी ताचेर मनन करून उदीक आनी उदीक आमचें जिवीत जेजूक एकवटोन जियोंक आमी तयारी करया। सर्वेस्पोत तुमचे सोबे आसूं। तुमचे सोबे आसूं। आनी सर्वपदेदात देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं। आमेन। वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आमचे जिवीत सारकें जिवंक तुमकां धाडटा। देवाचे वडकार। पेज नंबर 232 U3। लॉयलाच्या बाग्यो दिनासाक मागणें। लॉयलाच्या बाग्यो दिनासा पवित्र आत्म्याचे कृपेन आनी आंकवार मारीचे राखणे खाल तुजें संवसारी जिवीत सारकें सोडून आनी मौन बोतलून सगल्या काळजान तुवें जेजूचो पाठलाव केलोय आनी बापाची व्हडान व्हड मोहिमा सोदून पवित्र सुबेचे चाकरेक तुकाच समर्पण दिलोय। जेजूचे आत्यार जावन आनी ताकाच फुडारी कसो धरून पवित्र सोबेचे सेवेक आनी सोडोवणेच्या कामांक एक नवी जेजूची सोबा तुवें घडून हाडली। हे सगट आख्या मनशा कुळाक बापाचें एक व्हडतें देणें म्हूण ओळखून ताका आमी काळजान थावन आर्गां दिता आनी आतां तुज्या पावलांनी चलूंक आमकांय तुजो आदार मागता। आमचें काळीज सगल्या संवसारी ओडिन्यांतले मेकळें करून सदां आनी सर्वतां बापाची खुशी करूंक आनी ताचीच व्हडान व्हड मोहिमा सोदूंक आमच्या जिविताची आशा जावं दी। ह्याच मनान जेजूचें नांव आनी ताचें शुभ वर्तमान परगटचें काम आमचो जीव खर्चूंक आमकांय उर्बेन भर। आमच्या काळाच्या गोरजां भोरमणें मनशां मदें भावार्थ गोट करूंक आनी शिंपडावंक आनी नितीचो आनी शांतीचो समाज बांदून हाडूंक आमकां पवित्र आत्म्यांचो उजवाड उमेद आनी काळजीपण मागून घे आनी व्हडा मोगान जेजूचो लागशिल्लो पाटलाव करूंक आनी बेमान आनी पिड लेगून सोसून
ताचे नितीचे आनी मोगाचे राज संसारांत विस्तारूंक उदार काळजाच्या जायत्या तरणाट्यांक जेजूचे सोबेंत धाड म्हूण बापा लागीं विनंती कर. त्या भायर आमच्या जोण एकल्याच्या गोरसांक पाव म्हूण विस्वासान मागता. तुमकां जाय तें बाकीं ती नासा कडेन मागात. ह्या सगळ्या उपकारां खातीर आदी फुडेंच आमी जेजू वरवीं पवित्रात्म्या सोवें बापाक दिनवासतांव. आमेन.